सुरुवातीक गायन घेऊया A7. Sorvesporato porvo, Zordangra poros bordo, Sorvesporace mondi, Soglia poros uzvorte, Eva chadongrar zoruya, Facciamo tirando buia, e facciamo grazia ruia. Facciamo tirando buia, e facciamo grazia ruia. Facciamo tirando buia. Evacha dongrar zoruya, Acha mondirat zomuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसू. बोगाड भाव भयणीनो, साद्या काळाचो 17वो आयतार आयज आमी पाळटाव. आनी हो आयतार म्हणटकूच देवाक दिनवासपाचो दीस, दिनवासणेचो दीस, देवाक आर्गां आठोवपाचो दीस सगळ्या ताच्या देण्या खातीर. आनी आयज देवाचें उतर आयचो जाबाब आमकां म्हणटा, सदळ हातान तो आमकां दिता, आमच्यो गरजो भागयता. देवाचे हात सदळ. भगवान देता तो छप्पर फाडके देता है. दिलें जाल्यार देव भरपूर माप मेजप नासतना आमकां दिता. हें आयचें वाचपां देवाचेंच उतर आमकां सांगतलें. जर देव आमकां इतलें दिता, देव आमचे थंय उदार, देव आमचे थंय सामको उक्तो दिवपाक, जाल्यार आमकांय तोच शेगूण आयच्या दिसा आपणावूंक होच दोनी देव आपयता. हे मिसाचे भेटेंतल्यान हीच कृपा आमकां जोण एकल्याक मागुया, आमी ताचे भाशेन जावंक. आनीक आमच्या जिवितान ह्या दोनया देवा भाशेन आमी जावंक ना. ताचे लागच्यान जायतें आमी मागून घेतलां, पूण ताचे भाशेन आमी दिवंक आमी फाटीं उरल्या. ताच्या शेगुणांनी आमी चलूंक ना. या आनी ह्यार चुकीचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनीक तुमकां भाव भयणीनो, मोसो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून, वायट आदारून बरें सोडून, हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पळय सदभाग घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक, सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनीक तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sofia kakutku, Sofia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, Sofia kakutku, Sofia kakutku, Sofia, Sofia, Sofia kakutku. बोयमा देवाक उंसर्गी
आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेलये तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. यायच्या मिसांत मागुया अनुप नाईक दिनवासनेच्या मनान ही मिसाची भेट भेटयता ताच्या खातीर आनी ताच्या सगळ्या चिंतना खातीर आवड्या खातीर मागुया. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातये येतल्यांक तूं सांबाळटाय तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना अदीक अदीक तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतांच थावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतेल्या देण्याचेर दवरच्याक सोरतेल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. रासाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी बालशालिसा थावन कोण एकलो मनीस प्रोम फळाचे उंडे जवाच्यो 20 बाकऱ्यो आनी गोट्या सयत ओरवीं कोणसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो. एलिजेवान म्हणलें तें लोकांक खावंक दी. पूण ताच्या सेवकान परतीपाळ केलो. 100 दादल्यांक हांव हें कशें वांटून दिवं. ताणें आनी एक पावट सांगलें तूं तें लोकांक दी कित्याक सोरेस्पोर अशें सांगता ती खातोली आनी आजून उरतलें. ताणें तांकां वाडलें आनी खावन जातोच सोरेस्पोरान सांगलोल्या प्रमाणे आजून उरलें. देवाचें उतरें. देवाचे उडोपकार. हे आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. सगळीं म्हणुया. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. तुवें रोसलाय तें सगळें तुका दिनवासू सर्वेस्पोरा. तुजे भोक्त तुजें वंदन करूं. तुजे राजवडकीची मोहिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो ते वेळार पोसोन दिताय. तुजो सुदोळ हात उगडून वांटाय आनी सगल्या रोजनाक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मात्तोल्या सोमेस्तांक कोऱ्या मनान उलो मात्तात तांकां सोरेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. तुजो सोदोळ हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. बागयोन पावलोन एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणानो, हांव सोम्याचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावन दी. सदांच खालती जायात दुलोब आनी सोंसणीकायेचीं. एकामेकाक
मोगान सोसात. आत्म्यान दिल्लो एकवोट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेन्ना एकाच बोरवोशान तुमकां आपयल्यान. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा, एक स्वामी, एक बावाट, एक स्नान, एक देव, सोगल्या वयर, सोगल्या भितर आनी सोगल्या सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोपकार. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक उबी रावया. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesu पाठाने जीवितू जीविताचे वाटेर आमकां जेजू स्वतानी रस्तो तूं स्वताच्या रस्त्यार आमकां. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलियाच्या आणि तिबेरियासाच्या दर्याचे पलतडी गेलो आणि लोकांची उरपूस ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंतां खातीर ताणी केल्ल्यो खुणा ताणी देखल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलेली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपूस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक खावूंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जाय? ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हळें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरें जाणा आसलो. फिलिपान जेजूक जाबाब दिलो, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 600 रुपयांचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिसां मदल्या एकल्यान आंद्रे शिमांव पेत्रूच्या भावान ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता? जेजून म्हळें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायतें तण आसलें. म्हणटोच लोक बसलो. दादले सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलेल्यांक ते वांटले. तेच परी मासळ्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनी ते धादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं नये. देखून तांचें खावन जातोच जोवाच्या 5 उंड्यांचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही जेजून केल्ली खुणा लोकांन देखली तेन्ना तांणी म्हळें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावा विरेत वचतो. ते येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनी पातशाय करूंक सोदताले म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो कडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भयणीनो, पुरंदरदास वो 15व्या शेंकड्यांतलो कर्नाटकांतलो शिमोगा ह्या जिल्ल्यांतलो डिस्ट्रिक्ट. व्हडलो
जाणार मनीस फिलॉसॉफर जावन गेलो. तो न्हय फकत फिलॉसॉफरच, व्हडलो बरोवपी कवी, पोएट, तसोच व्हडलो संगीतकार, घडपी आनी गावपी, कंपोजर अँड सिंगर. आनी तो जावन आसा बापूय कर्नाटकी संगीताचो. ही इज दी फादर ऑफ कार्नेटीक म्युजीक ऑर कर्नाटकी म्युजीक. पुरंदरदास ताचें नांव. व्हड गिरेस्त त्या काळार तो. नांव वस्तो जायती गिरेस्तकाय ताचे लागीं आसली, पूण कोणाक कांय तो हात उखलून कितें दिवपी न्हू. दारार लेगून कोण ताचे लागीं मागूंक आयल्यार आदार तो तांकां पोत्तून धाडटालो रित्या हातांनी, आपणा लागीं कांय ना म्हूण सांगून. असोच एका दिसा ताच्या घरा लागीं एक साधू देवाचो मनीस पावून चल्लो आनी तोय ताचे लागीं भीक मागूंक लागलो. आनी सगल्यांक सांगता ते भाशेन ताकाय तो सांगूंक लागलो, म्हजे लागीं तुका दिवपाक कांय ना. लागींच कुशीक ताची बायल आसली आनी हें ताचें आयकून बायलेक बरें दिसूंक ना. वो आयिल्ल्या गेल्याक आदार मागूंक आयिल्ल्याक पोत्तून धाडटा, कांय ना म्हूण सांगता. आनी आयज देवाचो मनीस आयला, एके भाशेन देवूच आयला ताच्या घरा, आनी तो म्हणटा आपणा लागीं कांय ना तुका दिवपाक. बायलेक वायट दिसलें, पूण तेच्यान कांय करूंक जायनासलें, कित्याक ताचे शीन तिचें कांय चलोनासलें. आनी तो दिना तें पळोवन ताणें लागींच आसलेले ताचे बायलेशीन साधू गेलो आनी तिचे लागीं आपले हात उक्ते केले, दी म्हूण कितें. आनी तेन्ना ती बायल ताची पुरंदरदासाची अशें म्हणूंक लागली, तुका दिवपाक म्हजें अशें ह्या घरान कांय ना, हें आसा तितलेंय सगलें घोवाचें, पुरंदरदासाचें. तो लागींच आसलो. पत्तें ताणी केलें. तो सांगता आपणा लागीं कांय ना म्हूण, आनी बायल म्हणटा आसा तें सगलें ताचें, म्हजें न्हय तें, आनी तुका दिवपाक म्हाकाय व्हडलो ताचो अधिकार ना, कित्याक तें सगलें आसा तितलेंय ताचें. त्यो वस्तू सगल्यो हांगा आसात घरान, त्यो ताच्यो, म्हजें म्हणटा तें कांय ना. आनी तेजे बायलेचें आयकून हो साधू परत वचूंक लागलो तेन्ना तिका साट करून उगडास आयलो. आपल्या नाकान जें नोती आसा, नोज रिंग, तें आपलें, आपूण काजार जाताना मायन पायन आपणाक घातलेलें तें आपलें, ताचो तिका उगडास आयलो. आनी तें वेगळें वेगळें तिणें आपल्या नाकांतलें नोती काडलें, नोज रिंग, आनी त्या साधूच्या हातीन दिलें. आनी ताचो घोव पळयता तिचो. आनी ह्या साधून तें नोती नाकांतलें नोज रिंग घेतली आनी तिका आशिर्वाद दिलो आनी तो गेलो. वो आशिर्वाद मेळटोच ही वस्तोरी पुरंदरदास ताची बायल धादोशी कशी जाली, कित्याक बेसांव मेळ्ळें. कोणाचें? देवाच्या मनशाचें. देवाच्या मनशाचें मेळप म्हळ्यार देवाचो आशिर्वाद तिका मेळ्ळो. आनी देवाचो आशिर्वाद मेळप म्हळ्यार सगली दादोसकाय, खुशालकाय. जरी तिणें आपली एकूच वोस आसलेली भांगाराची आवय बापायन दिल्ली, उगडासा कशी, ती लेगून तिणें ह्या गोरचेक सांपडलेल्या देवाच्या मनशाक दिली. देवाचो आशिर्वाद घेवन धादोशी कशी जाली. आनी हें सगलें पयल्या उपरांत हो पुरंदरदास चिंतूंक पडलो, म्हजे लागीं इतलें आसा आनी हांव पिरंगोन पिरंगोन जियेतां, आनी आपली गोरकान एकूच वोस आसलेली ती लेगून दिली तिणें, आनी तिच्या जिवितान सगली खुशालकाय, दादोसकाय आयली. त्या दिसा हांव तुजें जिवितूच दुसरेच भाशेचें जालें. तोंडार आसो, आपली वोस दिल्या म्हूण रोडकुरें तोंड करूंक ना. आनी हें तिच्या घोवान पुरंदरदास हाणें पळयलें. आनी आस्ते आस्ते तोय आपले हात मूठ घट केल्ली ती सदळ करूंक लागलो. येत्या वेत्याक आदार मागूंक वेतल्याक दिवंक लागलो. आनी हे भाशेन आपली गिरेस्तकाय इल्ली इल्ली वांटूंक लागलो. एके भाशेन देवाचो आशिर्वाद
जो हे वस्तूर एक बायलेक ताचे मेळ्ळो तिणें दिलें तें कोण तें वोस आपली एकूच ती आशिर्वाद न्हय फकत तिका आख्ख्या कुटुंबाक पावलो ताकाय पावलो. जशें जेजू झाकेवागेर गेल्या उपरांत आख्ख्या कुटुंबाक जें बरेपण कल्याण जालें आख्ख्या कुटुंबाक थारोवन आयलें ते भाशेन हे वस्तुरेन पुरंदार हाचे बायलेन तें एक नोती नाकांतलें एकूच आपलें दिवन आशिर्वाद देवाचो मागून घेतलो. आनी हो येदो व्हडलो चामटो इमटो जाणार मनीस आसलेलो निमाणो भाग्यवंत जालो. आपलें कितें आसलें तें वांटून आनी व्हड मनीस जालो. पुरंदार दास 15व्या शेंकड्यांतलो फादर ऑफ कर्नाटकी म्युजीक येदो जाणार मनीस. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचीं वाचपां आमकां असलेंच कितें तरी सांगतात. आयच्या जा बाबान आमकां बरें मेळ्ळां, तुजो सदळ हात उगडून सर्वेश्वरा तूं आमकां दादोशी करताय. यू ओपन वायड युअर हँड ओ लॉर्ड एंड ग्रांट आवर डिझायर्स. काय बरीं उतरां हो जा बाबा मी म्हटलां. तुवें रचलां तें सगलें तुका दिनवासूं सर्वेश्वरा. तुजें भक्त तुजें वंदन करूं. तुवें बरेपण केल्ल्या खातीर. सोमेस्नाचे दोळे तुजेरूच लायलेले आसा. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसण दिताय. ही इज द गिवर ऑफ एसेन्शियल नरिशमेंट टू ह्युमॅनिटी. कोण तो? दोनी देव. हें सगलें आसा तें आमचें न्हय, दोनया देवाचें. आमचें म्हणटा तें ह्या संवसारान कांय ना. नथिंग इज मायन, एवरीथींग इज दायन. म्हजें कांय न्हय सायबा, हें सगलें तुजें. आनी हें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता. त्या दिसांनी बाल शालिशा थावन कोण एकलो मनीस पयलीं फळां प्रथम फळांचे उंडे, जवांचे 20 भाकऱ्यो आनी गोट्यां सयत हिरवीं कोणसां घेवन देवाच्या मनशाक दिवंक आयलो. कोण तो देवाचो मनीस? एलिजेव प्रवादी. ताका दिवंक आयलो भेट. पयलें फळ कोणें पिकयलां? देवान पिकयलां. कित्याक नथिंग इज मायन, एवरीथींग इज दायन. देवा लागचें कितें घेतलां तें भेट करूंक तो आयला. आनी थंय कितें घडटा तें आमी जाणां. एलिजेव प्रवादी म्हणटा तें लोकांक दी, खावूंक दी. थंयसर जायते जाण आसात. 100 दादले म्हणून आमी आयकलां. 100 दादल्यांक हांवें हें कशें वांटून दिवं? हें पावचें ना घडये. तो दुबाव घालता. कोण? ताचो सेवक एलिजेवाचो. आनी एलिजेव म्हणटा तें तूं आनी चिंतूंक बसना काय, तूं वांट. वांटून खाल्ल्यार पावता, वांटून खाल्ल्यार पोट भरता, वांटून खाल्ल्यार दादोशी जाता. तूं वांट. तूं दुबाव धरूं नाकाय. पावचें ना आनी कितें जावचें, तूं वांट. आनी निमाणें कितें जालें तें आमी आयकलां. ताणें वाडलें आनी खावन जातो सर्वेश्वरान सांगलेल्या प्रमाणें आजून उरलें. तें कांय दवरूंक ना. तूं वांट. कितें दिलां तें वांट. आनी तें उरलें म्हूण आमी पयलें वाचप आमकां सांगता. देव दिता आनी आमची भर कोत्ता आनी आमी दिता तें आमचें काबार जायन आमचें उत्ता. आनी पुंजावून सगलें दवरलें जाल्यार तें कुसता. तें सांठोवन उत्ता. आमी जाणा सगळे वस्तू दोरी गुड्ड्याक मारून दवरल्यो ताका वास मारता, तें कुसता. ते भाशेन आमची गिरेस्त लेगून. पुरंदार दास तो येदो व्हडलो संगीतकार, येदो व्हडलो जाणार मनीस पुंजावून ताणें दवरलेलें. तें मागीर दान धर्म केल्या उपरांत तो एके भाशेन नितळ जालो. जेजू लेगून म्हणटा फारिजेवांक धर्मशास्त्र्यांक, अरे तुमी भायल्यान नितळ दिसतात पूण तुमी भितरल्यान खोटेपणान भरल्यात, पातकान भरल्यात. तुमचे लागीं आसा तातूंतलें दान धर्म कितेंय करात आनी तुमचें सगलें नितळ जातलें. काय बरीं जेजूचीं उतरां. नितळ जातलीं. पुरंदार दास होय तसोच नितळ जालो दिल्या उपरांत. मागीर ताणें आपले हात सदळ केले. कित्याक बायलेक ताणें पळयली आपले एकूच वस आसलेली, तिणें सदळ हातान ती दिली.
देवान एकूच वस्त एके भाशेन तिच्या हातान घातलेली, नाकांतली नती तिची सोबिताय कशी तीच काडून दिली, आपणाक दवरली ना. म्हणटकूच जेजूय तेंच सांगता, तुजें दिल्यार तूं न्हीद तोळ जातलो, तूं तुजें पातकां सगळीं धुवन वयतलीं न्ही एके भाशेन. तूं दान करप म्हळ्यार एके भाशेन कुमसार जावप. आमी जाणा कुमसारान आमचीं पातकां भोगसोतात, आमी निगूद जाता, निवळ जाता. दान केल्या उपरांतूय आमी निवळ जाता. इफ यू हॅव मच, गिव ऑफ युअर वेल्थ. जायतें तुजे लागीं आसा, दी तातूंतलें. इफ यू हॅव लिटल, गिव ऑफ युअर हार्ट. आरबी भाशेंतली म्हणणी. इफ यू हॅव मच, गिव ऑफ युअर वेल्थ. इफ यू हॅव लिटल, गिव ऑफ युअर हार्ट. तुजें काळीज दी. आनी काळीज दी म्हळ्यार कितें? ते वस्तोरेन गेलें पुरंदारदासाचे बायलेन. एकूच वस आसली, ती बद्यान दिली. एके भाशेन तिचें काळीज थंयसरूच आसलें. ध्यान मन, एकूच वस आसली. आमकां सांत पावलो तिमोथाक बरोवनूय बरें सांगता आपले चिटीन, पयले चिटीन 6व्या स्वरान 7वे वडीन सांगता, चॅप्टर 6 वर्स 7. आमी ह्या संवसारान कितेंच घेवन येवंक ना, तशेंच हांगा सावन कितेंच घेवन आमी वेचना म्हूण दुबावूच ना. What did we bring into the world? Nothing. What can we take out of the world? Nothing. म्हणटोच आमकां जेवूंक, खावूंक आनी न्हेसूंक पांघरूंक आसल्यार आमी कशीं जावया. जेवूंक, खावूंक, फूड एंड क्लोथ्स पुरो म्हणटा. ही सांत पावलोची आमकां उतरां. एक स्टोरी चेन शू चू तैवान हांगासरली तैवानी वस्तोरी 65 वर्सां तिका. थंयसर ती मार्केटान तैतूंग म्हूण थंय एक मार्केट आसा, शॉप आसा, बाजार आसा. त्या बाजारान ती भाजी विकता. ती 6वी मेरेन शिकल्या. तिका व्हडलो पुरस्कार संवसारांतलो तिका मेळ्ळा, रेमन मॅगसे हो पुरस्कार. तो फकत 3 जाण मनशांक इंडियेचे मेळ्ळा, मादर तेरेसा एकली, विनोबा भावे आनी आनीक एकलो. हे तैवानी वस्तोरी, गरीब वस्तोरी. कितें तेणें केलें खास? ही भाजी विकून ज्यो संस्था आसात गरिबां खातीर वावुरतात, अनाथ भुरग्यां खातीर वावुरतात, तांकां शिक्षण दिवपाक, तांचे भलायके खातीर वावुरतात, तांकां ती दान धर्म करता. असल्यो संस्था, असले घरां चलयतात पळय, तांकां ती दान धर्म करता. आनी तेणें आपली सगळी इल्ली करून गिरेस्तकाय तिची जोडटा तें 1,29,00,000 एकठांय करून हे भाशेन तिणें वांटलें. आनी ह्या खातीर एक गरीब बायलेक व्हडलो पुरस्कार तिका फावो जालो. मॅगसे, रेमन मॅगसे हो पुरस्कार कोणाकूय फावो सोंपेपणी मेळो ना. सादे वस्तोरे, नेणार वस्तोरेक ते म्हणटा म्हाका शिकूंक मेळोंक ना, दुसऱ्या भुरग्यांक ते शिकोवंक मेळचें. तांचे पासत वावुरतात, तांकां ही दान करता. कितें आमी हाडलां, कांय हाडूंक ना. कितें वत्तेलें हांव, कांय व्हरूंक ना. आसा तें सगळें देवाचें. आनी देवान दिल्या उपरांत आमी गुणगुणूंक फावना. त्या पुरंदारदासा भाशेन कांय ना म्हजे लागीं. जायते फावट आमची असली रोड जाता. आमचे भाशेन एक म्हणणी आसा, नाल्ला कारूय रडटा आनी तेल कारूय रडटा. भाटकार आसा तो म्हणटा नाल्लाक बरें गिरायक ना, तोय रडटा. आनी तेलकार म्हणटा तेलाकूय व्हडलें गिरायक ना, दोगूय रडटात. म्हणून फायदो आसा. उळय ताणा अशें रडकूर हें करून तोंड असो पिरगोवन तें दाखयतात. नाल्लकारूय रडटा आनी तेलकारूय रडटा, म्हणजे फायदो ना. पळोवंक मान देवाक ना म्हणप. देव सदळ हातान दिता, हांव सदळ हाताचो जातलो. आयच्या शुभ वर्तमानान असलोच संदेश आमकां मेळटा. तो भुरगो 5 उंडे घेवन थंय आयिल्लो आपल्या पोटा खातीर, आनी जेजू इतल्या लोकांक पळोवन चुरचुरता आनी आपल्या शिसांक म्हणटा ह्या लोकांक आतां जेवण दिवया आमी. ते म्हणटा खंयचें सायब आमी जेवण हाडटलें हांव, 600 रुपयाचें उंडेय पावचें ना. जेजू म्हणटा तुमचे लागीं कितें आसा जाल्यार पळयात रे, तुमी कितें तरी करात. आनी ते सांगतात कोणा लागीं तरी एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासड्यो आसात. आनी जेजू थंय हाडूंक लायता आनी तो भुरगो दिता. कितें उदारपण त्या भुरग्याचें. आपणाक खावूंक हाडलेलें लिपोवन दवरूं येताले, वो 2 उंडे आपणाक दवरूं येताले, उरलेले 5 व्हर म्हणूं येताले.
हे उरलेलें गे म्हाका 2-5 उंडे तेतूंतले 2-3 घेयात तुमी म्हूण सगळेंच दिता. पुरंदारदासाचे वस्तुरे बायले भाशेन नाकांतली नोती काडून एके भाशेन दिलें तोय दिता. आनी कितें घडलें तें आमी जाणू. जेजो आशिर्वाद घालता ते सगल्यांक बसयता, सगळे धादोशी जातात आनी उरलेले कुडके 12 पांटल्यांनी वतात. उरलें काबार न्हू पयल्याय वाचपान तेंच आमी आयकलां. सगळे धादोशी जाले, वांटून खातोच धादोशी जातात. त्या आदी आमी पयलां सगल्यांक बसले, ऑर्डरीन बसले. गर्दी केली ना, चपके मारले ना. तें केलें जाल्यार मागीर तें एकलो दादोशी जाता, दुसरो उपाशी पडटा. सगळे मांडावळीन बसले म्हणटकूच आयज आमकां तो क्यू म्हणटा तो आयक रावपाक, लायनीक रावपाक, ऑर्डरीन कितें घेवपाक तें आमकां नाका. आमकां गडबड करपाक जाय. फाटींच आमच्या देसान उत्तराखंड थंयसर 1-2 वर्सां फाटीं बुट्टी कितें आयिल्ली, पालसणां कोसळोन पडलेलीं, लोक आडखळोन उरलेलो. हेलिकॉप्टरांतल्यान जेवण वताले. जायते दीस लोक उपाशी कशे आसले. जेवण हेलिकॉप्टरान दिताले आनी लोक ती हेलिकॉप्टर येतोच धांवून धांवून वयतालो. देंवयता तितले उगत ती पाकिटांक चपके मारून ती फोडून कोणाकूच कांय खावपाक मेळनासलें. पीठ तें मातयेन पडून इबाड जातालो. कित्याक? ऑर्डर ना, क्यू ना. एकलो चपके मारता, एकाच्या हातीन पाकीट उरता, दुसरो चपके मारता, फुटून माती. ते भाशेन ह्या मनशांनी केलें ना. सुवार्थ दाखयलो ना. त्या भुरग्यांक सुवार्थ दाखयलो ना. आयज आमचे मदें हो सुवार्थ जायतो वाडलेलो आसा आनी आसलेले आसाय. त्या खातीर जायत्यो वस्तू आमकां बाजारान मेळना. शॉर्टेजीस म्हणटा आमी. वी हियर ऑफ शॉर्टेजीस ऑफ शुगर, ऑयल एंड अदर कॉमोडिटीज. कांदे नान आनी टोमाटा नान. पूण गुदांवांनी भरलेले थंयसर आसा जायते फावट. मागीर रेड पुलिसांनी मारली म्हणटकूच कळोन येता थंयसर तांणी जायतो सांठो करून दवरला. म्हणटकूच दीस शॉर्टेजीस आर मॅन मेड. एकलो आपणाक पुंजावन दवरूंक सोदता, दुसऱ्यांचें पळयना. हे सुवातेर सगळे तो भुरगो उदार जालो, लोक मांडावळीन बसलो, एकामेकाक वांटलें, सगळे दादोशी जाले. एकलो मडगांवची पणजेची एक खबर सांगतालो म्हापशेचो. आपूण म्हणटा म्हापशां तान पणजे गेल्लो आनी थंयसर ओळमी आपणाक बरी दिसली. ओळमी ह्या दिसांनी ओळमी येतात आनी आपणाक विकती घेवपाक कशी गेली आनी आपूण ताका बायलेक विचारलें म्हणटा आगे कशी ओळमी? ती म्हणूंक लागली 500 रुपया. हांवें म्हणलें आगे बरी म्हारग मगे. कितलीं आसात? 500 कितें 100? ती म्हणूंक लागली ना हो वांटो एक 500. कितलीं आसात भितर? 30-35 कितें आसात. बरी म्हारग मगे म्हणटकूच ती म्हणून ना बाबा आत्तां एक बाय आयली आनी त्या बायन 4-5 हे पुडे येल्यात अळम्याचे. ताचे बरोबर आनी एक बायल आयिल्ली आनी ती म्हणटाली आगो बाय हे म्हारग 500 रुपया. आनी ती म्हणूंक लागली म्हणटा तें बाय ना $7 एक पडटा. तिणें कॅल्कुलेट केलां $7. ती अमेरिकेची आसतली म्हणटा तें बाय. त्या बायन 4-5 येल्यो म्हणटा तेका $7 त्यो आनी आमकां रुपयांनी त्यो म्हारग दिसल्यो. मागीर आपूण त्यो दिना म्हणटकूच फुडें सरलो. परत 20 मिनटांनी आपलें काम करून परत ते वाटेन येयल्यार म्हणटा 2-3 बायलो आसल्यो त्यो कोणूच ना थंयसर गेल्यो. दुसऱ्यो बायलो आसात. म्हणजे आपणें चवकशी केली हांगासर बायलो आसल्यो त्यो ओळमी घेवन त्यो खंय गेल्यो आनी थंयसर त्यो बायलो म्हणूंक लागल्यो त्यो बाबा गेल्यो. एक व्हडली बाय आयलें एक व्हडलें मोटोर घेवन आनी सगलीं ओळमी घेवन तें बाय गेलें आनी तेंची सगळीं खोपलीं. म्हणटकूच बायक त्या अमेरिकेच्या $7 एक पुडी पडली आनी आमकां 500. मागीर ती बायल म्हणूंक लागली म्हणटा कशी फादर बाबा ही भिकणां व्हर. म्हणटकूच आमच्या पयशांनी भिकणां येतात, आमच्या रुपयांनी आनी अमेरिकेच्या $. ओळमी खावपाची.
एकल्यानूच खावपाची, उरलेल्याक रूच आसा तें आमकां पडूंक ना. म्हजे लागीं आसा, हांव खातलो, हांव दादोशी जातलो, दुसऱ्याचो आनी पडों. ही ती शॉर्टेज म्हणटा ती, हो स्वाड. $7 अळमी मेळटात आनी आमच्या रुपयांनी भिकणां, आनी त्या भिकणांक अमेरिकेक पीनट्स म्हणटात. अमेरिकन डॉलरांक अळमी आनी आमच्या रुपयान भिकणां, आनी त्या भिकणांक अमेरिकेक पीनट्स म्हणटात. आयच्या दिसा व्हड संदेश आमकां देवान आमकां दिला जाल्यार दुसऱ्यांचें चिंतोवंक, सगळे दादोशी जाल्यार हांव जालां ते भाशेन दुसरोय दादोशी आसा तें पळोवंक, सगळे मोकां चपको मारून हांवूच पुजावन हांवूच दादोशी जावंक न्हय. दोनी देव आमकां सदळ हातान दिता, आमी सदळ हाताचे जावया, वांटून आमी खावुया, दुसऱ्यांक शॅर करूंक आमी शिकुया, आनी देवाची भरपूर बेसांवां आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर घेवंक आमी तयार आयती रावंक आमची तयारी करून एका दिसा सुर्गेच्या राजान सासणाक ही बेसांवां आमी अनुभवूंक पावूंक मागुया. उबी रावून आमचो बावार्थ ह्या वेळार उचारूय. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापा, स्वर्ग आनी प्रितुमीच्या रोचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोमया, तुजो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समावलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सुचले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो मागणी दोनया देवा फुड्यान ह्या वेळार दवरुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवा उतराच्या आनी उंड्याचे मोडणे वरवीं वावट्यांक भोव करून शेपाय शेमांक आनी जाणट्यांक ताचे असोक्ताये वेळार कुडी आत्म्याचो चोरो तांकां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकाज चलयतल्यांनी बारीकसाणेन पोरचेच्यो मुलाफ्यो आनी म्हत्वाच्यो गरजो कितें तें वळखून आनी खेरीत भाशेन शेपाय शेमायचो आनी जाणट्यांचो गरजो वळखून सगल्यांक गरज तो आदार फावो केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांनी मिसा बलिदानाचे कुरपेन आनी गोठायेन समाजाचे बरेपणा पासत वावरूंक, आधुनीक प्रवादी जावंक आनी आमच्या शेपाय शेमांक आनी जाणट्यांक तांचो दीस आयज संबरंभूंक, तांच्या जिवितांत नवी उमेद भितर सरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. भोव मोगाळ बापा, तूं सदळ हातांचो म्हूण तुवें आयज आमकां आनीक एक पावट उगडास केलाय. तुजेच भाशेन सदळ हातांचे आमी जावं, सगळीं तुजी देणी तुजे कडसून येतात म्हूण आमी ओळखून घेवंक, तुका आमी उपकारी रावूंक आनी आमी सदळ हाताचे जावंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना थोयाराच्या वेळार गायन घेवया C6.
बागीतल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये खोलीतल्या दातूमध्ये ईश्वराक सोदले हे देणे जेजूच्या काळजाचो बेधोयनाव काळीज मोजे जेजूच्या काळजाचो बेधोयनाव काळीज मोजे. म्हज्या बापणीन म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या बल्याकांनी मम्मी आमच्या नाक पयसो विचाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेश्वरा तुज्या उदारपणान आमकां दिली आनी ती देणी आमी तुका ओंपतां ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बळिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. ही आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवय आसूं आमची काहाळ जावं बहरोया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कूड तुवें रचलीं ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केलीं. ह्या खातीर सगळीं रोचणां आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितोमेर तुका वाकाणटा तारण मेळलेली तुजी प्रजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Salvarás sorvesfor tu. Sorvesfor tu. Sorgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. स्वर्गानिक संसार बोलल्या तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी स्वर्गी उत्सर्गी स्वर्गी उत्सर्गी सर्वेस्पराचे नावी सर्वेस्पराचे नावी उत्सर्गी बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी सोमेस्त मनशां बासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बावळता सखट परगटया जेजू मेलो जीवन जाला जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येदलो नव्या येदलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजो ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. जेन्ना पेल्याचो मोग पेल्याचो हुस्को लॅक ऑफ एम्पथी आमचे थंय आसता तेन्ना आमकां बरें करूंक पेल्याक कितें दिंग दान धर्म करूंक आमी फाटीं उरता जेन्ना मोग उणो जाता हुस्को उणो जाता पायस दोनी देव उदार सदोळ हातान जर आमकां दिता दिल्यान देणी ती ओळखून घेवया आनी आमी स्वार्थी जायनासतना आमकां कितें दिल देवान दिलां तातूंतल्यानूच आमी दुसऱ्यांक खुशाल करूंक दादोशी करूंक वावरुया हेंच देणी ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्था काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनीक सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावाडाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ओ देवाचो पूत बापान सगलीं आपणाक फावो केल्लीं तेणी आमकां वांटलीं आपुणूच आमकां ग्रेस करूंक गरीब जालो दुबळो जालो आनी बापाचें आशिर्वादीत पूत ताचो जालो आमी ताचे भाशेन जावंक आपयल्लीं सगळीं सुभागी सोम्या तूं भितर म्हाका येवचें फावना पूण तुज्या तुज्या उतरांत पात्राक म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांनी शेवूंक येता आसतना गायन घेवया D16 ी
Jezus mocia 길골 무서웠고 문장 자냐 다 집이 도zetli 도리도 제 카리스마 walkole maka toso sorun motsu naka 도리도 제 카리스마 walkole maka toso sorun motsu naka. आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराक आर्गां दी ताचे उपकार केन्नाच विसरूं नाका. प्रार्थोया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरां वरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतां हांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कर म्हूण आमी मागतां. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या दोनया देवा भाशेन सदळ हातांची जावं तुमकां धाडटा. देवाचे उगड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F6. Devak din bas devak harka, devak din bas devak harka. Jesus somiyam khabijo, devak din bas devak harka, devak din bas devak harka, devak din bas devak harka. Jesus somiyam khabijo, devak din bas devak harka. Jesuso formol amin, sogles khore shibrot beta. Jesuso nupamin, nove jibiti vokasta. Devak din bas devak harka, devak din bas devak harka. Jesus somiyam khabijo, devak din bas devak harka, devak din bas devak harka, devak din bas devak harka. Jesus somiyam khabijo, devak din bas devak harka.